माझे नाव निलेश मंगेश मापारी. हांव सांकवाडा हांगा रावतां. B.Com पर्यंत म्हजें शिक्षण जालां. जवळ जवळ 35 वर्सां हांव समाजकार्यान आनी राजकारणान म्हाका व्हांवून घेतला आनी तळागाळान लोकांची कामां हांवें अजून पर्यंत केल्लीं आसा. आमच्या आमदारांच्या किंवा म्हाज्यो पर्सनल वळखीच्या निमित्तांतल्यान खूब जाणांची हांवें कामां केल्या. जवळ जवळ म्हाका दिसता हांवें 1000 तरी फॉर्मात लोकांची भरल्या. लोकांक फॉर्म भरपाक किंवा ते मागीर अटल आसरा आसूं जाल्यार बाकीचे कसलीच गव्हर्मेंटाची स्कीम आसूं, सगळ्या स्किमी करपाक हांवें लोकांची सगळ्या लोकांक हेल्प केला. लोक म्हाका हांगा वळखता. गेली 35 वर्सां लोकांनी म्हाजें काम पळयलां आनी त्यांच्याच आदाराचेर त्याच लोकांच्या हिमतीचेर आनी लोकांच्या सहकार्यान आनी लोकांच्या विश्वासान आयज हांव धारबांदोडा जिल्हा पंचायतीक उबो रावला आनी फॉर्म भरून हांव आतां येयला. म्हाका सगळ्या वाठारांनी म्हाका लोकांचें सहकार्य आहा. सगळ्या लोकांक एक म्हाज्या सारको लोक, म्हाज्या सारको एक उमेदवार जाय अशें लोक म्हणटा आनी तो म्हाज्या रुपान ह्या लोकांक मेळ्ळा म्हणून लोकांकूय खूब उमेद जाल्या आनी सगळे म्हाका भरपूर मतां दिवन विजयी करता हेजी म्हाका खात्री आसा. हांव आनी एक ह्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की म्हाजी लढाई आसा ती म्हाजी लढाई खंयच्या एका पक्षाचेर ना किंवा कोणाच्या व्यक्तीचेर ना. म्हाजी लढाई आसा ती हुकुमशाही विरुद्ध लोकशाही, अन्याय विरुद्ध न्यायाची, सत्ते विरुद्ध सत्याची म्हाजी लढाई आहा. त्यामुळे म्हाजो विजय हो निश्चित आसा. कित्याक विजय सदांच सत्याचो जाता म्हणून म्हाजो विजय हो निश्चित आहा. सगळ्या लोकांक हांव म्हाका भरघोस आशिर्वाद दिता. सगळ्यांनी म्हाका खूब सहकार्य केलां अशें म्हणून हांव सगळ्या लोकांचे आभार मानता आनी म्हाका ठाम विश्वास आसा देवाच्या आनी म्हाज्या पुर्वजांच्या आनी सगळ्या लोकांच्या आशिर्वादान हांव निश्चित निवडून येतलो हेजी म्हाका पूर्ण खात्री आसा. तुजी प्रचाराची फेरी बीन कशी जाल्ली आसा? ना, प्रचाराची फेरी म्हणजे एक रावंड आमचो सादारण जो गाठी भेटीन जाला आनी थोड्या थोड्या गांवांनी आमी फुलूय भोंवल्या आनी आतां चिन्न मेळपाक खूब टायम वयतलो. जवळ 7 दीस मेळटा आमकां. तरी आसतना ह्या 7 दिसांक आमी सगळ्या लोकांच्या मुखार पावपाचे प्रयत्न करतले. पूण तरी आसतना समजा खंय उरले जाल्यार तेंच्यांनी राग धरूं नये. कित्याक सांग टायम खूब कमी आसा. हांव पावपाचो प्रयत्न करतलो. बॅनराच्या रुपान किंवा सोशल मिडियाच्या रुपान हांव सगळ्या घरोघरी पावतलो. लोकांनी त्यात मातशें आमी दिलगिरी हांव व्यक्त करता की पावत म्हाका कळना 7 दीस आसा. पूण हांव पावपाचो प्रयत्न करतलो. खंयच्या रुपान हांव तुमचे कडेन पावलो जाल्यार तुमी ते म्हाका स्विकारून म्हाका तुमी आशिर्वाद दितले, म्हाका तुमी भरघोस माता दितली हेची म्हाका पूर्ण खात्री आसा.